Welcome back to In Goa News. Residents have raised concern over frequent accidents at the Bedke Marshall Amona Bypass Road junction, where heavy trucks, lorries, and buses regularly pass. Locals report that lorries sometimes even enter residential compounds and have urged authorities to construct a traffic island at the junction to improve safety. हो जेन्ना रस्तो जेन्ना चालू जालो न्हू तेजे रस्त्याचें काम जाय तशें जालें ना. एक वटेन चड तीव्र उतार आनी एक वटेन सामकें देंवपाचें आनी अशी हांगा भानगड जाता कितल्यो गाडयो येता एका मिनटाक आनी खंय वयता तें कांयच कळना. अशें कोण आनी हांगासर दर 2 दिसांनी एक तर मोटरसायकल नाल्यार हे ते पडलेलेच दिसता. आनी एकदा ह्या उतारा वयल्यान असो भरलेलो लोडेड ट्रक येयलो आनी हे कंपनीच्या गेट म्हणून सामकी गेली. तेन्ना तो सेक्युरिटी आशिल्लो तो कसो देवाचे कृपेन गणेशाचे कृपेन तो वाटवलो. तेन्ना मागता हांगासर रोवन करून कितें तरी एका प्रोविजन सर्कल करून दिशादर्शक सारकें जाता. स्पीड ब्रेकर ते सामकें वाडले नात ते लागत एक सर्कल जावं जाय ते सर्कल जावकूच जाय. अशें हांगासर डेंजर पोजिशन सर. हे तुम्ही जंक्शन पळयतात हांगा एक रोड वता बेतके सायडीक, एक रोड वता मार्शलाक आनी हो जो रोड आसा हो बायपास रोड. ह्या बायपास रोडांतल्यान मोठ्या प्रमाणात हांगा वाहतूक जाता. जाणे करून हांगा सांखळे वाळपय केवटेंची सगळी जी ट्रॅफीक आसा ते ह्या रोडांतल्यान येता, ह्या बायपासांतल्यान येता आनी असो टर्न घेवन ते मार्शलान त्या रोडान वता. सो प्रॉब्लेम असो जाता की हांगा एक सर्कलाची सामकी गरज आसा. मार्शलांतली गाडी आयली, बेतकेंतल्यान गाडी आयली आनी हांगाच्यान ह्यो गाडी आयल्यो म्हणजे एकामेकाक क्लॅश जाता आनी हांगा सातत्यान पळयत जाल्यार एक्सिडेंट जायत आसता. सो लोकांक अशें आसा की हांगा जे सर्कल खूब म्हत्वाचें आसा आनी त्या दृश्टीन संबंदीत खात्याक हाजेर लक्ष दिवन जाणे करून PWDन हाजेर लक्ष दिवन हांगा जाता तितले बेगीन एक सर्कल घेवन जाल्यार वाहतूक सुरळीत जावंक शकता अशें म्हाका दिसता. पण ह्या जाणांक कळटा की वाहतूक ही आतां ती मोठ्या प्रमाणात वाडलेली आसा. जाणे करून हे सांखळे जे पळय आसा जे उद्योजक व्हडले जे वेदांता कंपनीचे ट्रक आनी व्हडले ट्रक खंयचे कंपनीचे सगळे ट्रक येता आनी व्हडले लॉरी येता आनी लॉरी आयिल्ल्या कारणान हांगा ट्रॅफिकाक खूबच अडचण जाता. सो म्हाका क्लॅश जाता त्या दृश्टीन संबंदीत खात्याक जाता तितलो बेगीन हांगा आयलंड बांदचें अशी हांगच्या लोकांची मागणी आसा. इन गोवा खातीर